सर्वे तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं जुवांव पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या त्या उपरांत तिबेरियसाच्या दर्याशी जेजू नव्यान शिसांक दिश्टी पडलो. हे बोरी तो दिश्टी पडलो. सिमोन पेद्रू, जोवडो म्हणलोलो तोमास, गालिलेयांतल्या कानाचो नाथानायल, जेबेदेवाचे पूत आनी ताच्या शिसां मदले आनीक दोग एकठांय आसले. शिमोन पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक वेतां. तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बराबर येता. ते गेले आनी होड्ड्यान सोडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेवलें ना. सकाळ जातोच जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, आरे बाबानो, मासली कितें तरी पडल्या म्हूण? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, होड्ड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासली एकदम सोर पडली. देखून तांच्यान रांपोण उडोवंक जायना जाली. जेजू मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी म्हूण आयकून शिमोन पेद्रून आपले वयले आंगले पेंगटाक बांदले आनी दर्यांत उडकी मारली. पूण हेर शिस होड्यार बसून आनी मासल्यान भरलोली रांपोण ओडीत आयले. ते थोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, पास्कांच्या वेळार आमी आसा. जेजू जिवंत जाला. आपोस्तलांक तो दिश्टी पडला. आमी ताका देखला. तो अजून जिवंत आसा. ही दादोसकायेची बोबाट आमी ह्या दिसांनी शुभ वर्तमानांत आयकता. पुनर्जीवनपण म्हणजे कितें? जेजूच्या जिवंतपणाचो अर्थ कितें? म्हाका आनी तुका हें जेजूचें जिवंतपण कितें सांगता गाय? मातशें नियाळ करूया. रेने बॉन अमेरिकाच्या संगीत संवसारांत एक फामाद नांव. बऱ्यान लागशिल्ल्यान ह्या वराब्याक हांव वळखता. केन्ना केन्ना अमेरिकाक हांव वेतां, तांकां हांव मेळटा. रेनेची काणी खूब व्हडली. धाकटुलें आसतना हुशार, जायत्या तालंतांनी तें मोडटलें. ताचें शिकप जातोच एका बऱ्या कंपनींत, फामाद कंपनींत ताका काम मेळटा. आनी त्याच कंपनींत कामार आशिल्लो एक तरणाटो, रिचार्ड ताचें नांव, हाच्या मोगार पडटा. मोग वाडटा, दोगांय काजोर जातात. आनी काजोर जावन 21 हप्त्यान एका वीकएंडार कॅलिफोर्नियाच्या ग्रँड कॅनियन हिंगासर ती पिकनिकाक वतात. पिकनीक काबार जावन फाटीं येता आसतना एक व्हडलो एक्सिडेंट जाता.
आणि रेने या ऍक्सिडेंटात बळी जाता. या ऍक्सिडेंटा उपरांत सुमार 9 महिने रेने हॉस्पिटलाच्या खोटल्यार न्हिदून आसा. ताचें पॅकार्ड मोडलां, बँड मोडलां आनी दोतोर सांगता आनी मुखार तुका कितेंच करपाक जावचें ना, तुज्याक सोडूंक आनी जावचें ना. एका विलाचेरार तुवें वचपाचें पडटलें, तुजे मुखले दीस तुवें सारचें पडटलें. हें आयकतोच रेने खूब दूख जाता. सदां सकाळीं सांजे ताचे सांगाता येवन रावतालो ताचो घोव रिचर्ड. एक दीस धैर एकठांय करून आपल्या घोवाक रिचर्डाक तें सांगता, रिचर्ड, आनी तूं म्हजो कित्याक मोग करताय? म्हजें हांव तुका कितें मेवतलें? हांव आयज हांव ह्या व्हीलचेरार आसतलें न्हय. म्हजें हांव तुका कितेंच मेवचें ना. देखून म्हाका सोड न्हय. तुका आनी कितलीं सोबीत बरींच चेडवां मेवतलीं. काजर जाय आनी संतोशान राव. आपलें बोट आपल्या बायलेच्या तोंडार धरून रिचर्ड म्हणटा, हें पयलें फावटी आनी निमणें फावटी तुवें अशें सांगचें, हांव तुजे लागीं काजोर जालां, न्ही तुजी कूड पळोवन, न्ही तुजी सोबाय पळोवन. हांव तुजे लागीं काजोर जालां कित्याक तुजो मोग. हांव तुजो सदांच मोग करतलों आनी तूं म्हजी बायल जावं आनी हांव तुजो घोव जावं, सदांच आमी जियेतले. म्हयने सोंपले. केन्ना हॉस्पिटलाच्या खोटल्यार रेने न्हिदून आसा. रेने चिंता, म्हज्या फुडाराक हांव कितें करूं? सगळीं काळोख, जिविताचीच रात, कितेंच मोतीक येना. आनी ह्या वेळार मातशें भोगनाच्या आनीक ओतम्याच्या थान बघूंक रेने ताका कळीत आशिल्लीं गितां संगितां खोंतारां गायता. आनी अशें तें गावन आसतना एक फावटी ताका अशें भोगता, देवान म्हाका काळो दिला. वय म्हाका खोंतार करपाक येता. हांवें कित्याक एक बरी फामाद खोंतारीच जावंक पावचें न्हय. डिस्चार्ज जावन घरा फाटीं येतोच 6 म्हयन्यां भितर रेनेची पयली मोकळी भायर पडटा. आनी ह्या मोकळेचें, ह्या सिडीचें नांव आसा यू आर द वन. आनी ह्या सिडीर रेने आमकां अशें सांगता, यू आर द वन primarily refers to my God and to my God alone. पयल्यान तूं मात म्हजो एकलो सर्वेस्परा देवा. कित्याक ह्या जिवितांत म्हज्या मोतीक, म्हज्या काळजाक काळोख आयिल्ल्या वेळार तूं म्हजे सांगात आसो. आनी फुडें तें म्हणटा, म्हजो घोव तो आसा एकलोच म्हज्या जिवितांत. कित्याक सगल्यांनी म्हाका सांडल्या वेळार तूं म्हजे सांगाता बसलोय, तुवें म्हाका मोग दिलोय, तुवें म्हाका धैर्य दिवन उखललोय. देखून तूं आसाय म्हजो एकलोच. काणी सोंपोंक ना. वर्सां गेलीं, सांगाता तांणी मागलें, जायत्या दोतोरा लागीं तांणी भासाभास केली. आनीक तांकां व्हडली खूब आशा, आमकां आवय बापूय जावंक जाय. पूण दोतोरी सरी, वय, you can be the mother, but who is going to take care of the child?
आणि त्यांना परत रिक्षा येता आणि म्हणटा हांव ह्या भुरग्याचो आवय जाता बापूय जाता. आयज रेने आनी रिचे दोगां भुरग्यांची आवय. नवें जिवीत, नवो उजवाड, जिविताची नवी दिशा. हे आसा जिवीत, हे आसा पुनर्जीवन. 2000 वर्सां फाटीं गलिलयांत अशेंच घडलें. जेजू नोजोरेन 30 आनी 3 वर्सांच्या पिरायेर पवित्र स्नान घेता आनी ताचें मिसांव सुरवात करता. देवाचो अपरिमीत मोग तुमचेर आसा म्हूण लोकांक तो सांगता. नवें जिवीत, नवें देवाचें राज बांदून तो येता. आनी हे पळयतात ते अपोस्तोल आपले सगळे सोडटात आनी जेजू फाटल्यान वयतात. जेजू सांगता आमचो फुडार बरो उरतलो, शाबितायेचो जातलो. इट इज गोइंग टू बी अ ग्रेट सक्सेस विथ जीजस अशें ते सोचतात. पूण कितें म्हणलें? जेजूक तांणी धरलो, जेजूक तांणी कुडसार मारलो. तांच्या लिडराक, तांच्या सोडवोंदाराक, तांच्या रायाक वय तांणी ह्या संवसारांतलो नांव केलो. कितें भोगलें तांकां? तीस रात तोस काळोख. थँक्स emptiness of the heart. आणि ह्या भोगणांनी भागवत पेद्रू आमी त्या आयकल्ल्या त्या शुभ वर्तमानान सांगता 3 वर्सां हांवें पिड्यार केली आनी मुखार म्हजी वर्सां हांव पाड करचो ना. देखून म्हज्या फाटल्या प्रोफेशनाक म्हणजे मास्की दवरूंक हांव दर्याक फाटी. आनी हेर अपोस्तोल कितें सांगतात? आमी कितें करूं? आमी तुजे बरोबर येता. ते गेले. सगळी रात तांणी रंपोवन घाली पूण नुस्तें कितें पडलें ना. ते थोकले. जिवितांत नवो उजवाड आयलो ना आनी फाटीं आयले. पूण जेजू वगो बसलो ना. कित्याक? तो ह्या संवसारांतलो मेल्लो पूण तो पुनर्जीवन जेजू. देवाक ह्या संवसारांतल्यान काडून कोणाकूच जावचें ना. 18व्या शेंकड्यांत 1832 टू बी एक्झॅक्ट फ्रेडरिक नीशे अनाउन्स केलें सगळ्या संवसाराक देव मेला. ताच्या कासावाक हांवेंच खिळ्यांनी मारला आनी मुखार देव ह्या संवसारान ना. निशेन सांगलें म्हणून देव ह्या संवसारांतलो पडलो गेलो ना. मरणान ताका दवरून कोणाकूच सोंपलें ना. तो परत जिवंत जालो आनी तो देव परत अपोस्तलांक दवरता. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो तो म्हणटा तुमकां कितेंच पडलें ना मरे. उजव्याक रांपोवन उडात आनी कितें मेवतलें? वय जायतें नुस्तें, जायती मासली. कित्याक? आमच्या देवाक थोडेंच दिव नको. आमचो देव दिता आसतना हात बोर दिता. तुवें विसरना जाल्यार दिता. हें व्हड मोन ही उदारताय आमच्या देवाची. आनी तांणी जेजूक पळयलो. तांचें जीवन बदललें. भियेल्ले ते अपोस्तोल, जेजूक कुर्तार मारता आसतना सोडून गेल्ले अपोस्तोल, धांवुल्ले भियान
आपोस्तोल परत फाटी आयले आणि जेजू खातीर शुभ वर्तमाना खातीर देवाच्या उतरा खातीर सर्गींच्या राजा खातीर आपणाचेच जिवीत ताणी दिले. हे आसा नवें जिवीत, हे आसा पुनर्जीवनपणाचें जिवीत. मोगाळ भयणी भावानो, हे आसा म्हजें आनी तुजें जिवीत. ह्या शुभ वर्तमानांत आमी कितें शिकूया आज? पयल्यान पयलें आमचो देव मोरचो देव न्हय. आमचो जीव कुर्सार मेल्लो देव न्हय. आमचो देव तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाल्लो देव. हे आमी नीज भावार्थान सोंसुया आनी मानून घेवया. हो देव गोंया, हो देव म्हज्या काळजांत आसा. हो देव म्हजे भितर आसा. हो देव म्हज्या आत्म्यांत आसा. थॉमस आक्विनास अशें सांगता, द सेंटर ऑफ द सोल इज गॉड. देखून आमच्या देवाक सोदून आमी संवसार भोंवपाची गरज ना. आमचो देव आसा आमच्या काळजांत, आमच्या आत्म्यांत. त्या देवाक आमी पातयेवया, त्या देवाक आमी मानून घेवया. भावार्थांतून आमचे भितर आसाय सायबाबून आमी वळखुया. केन्ना देव आमचे भितर आसा. मोगाळ भयणी भावानो, दुसरी गजाल, देवाक मरण ना. देवाक मरण ना तर आमच्या आत्म्याक मरण ना. आमच्या आत्म्याक मरण ना तर हांव आनी तुमी भागी. कित्याक? आमी सासणीक. आमचें जिवीत सासणीक. ही कूड मोड केली, ही कूड बदल केली, पूण आमचें जिवीत केन्नाच सोंपचें ना. आमी जेजू सांगाता, देवा सांगाता, सदांच एक आसतलें. ही दुसरी गजाल. तिसरी गजाल, जर देव आमचे भितर आसा आणि तो देव आसा पुनर्जीवन देव, तर आमचें जिवीत नव सोरतलें खरेंच. सदांच तें नवें जातलें. कित्याक? देवातूय केन्नाच पोरण्यो वस्तू उरना. आमचें जिवीत दिसान दीस नवें. आमची चिंतनां दिसान दीस नवीं. आमच्या काळजांतलो मोग, दया, काकूट, बोगसाणें सदांच नवसरणेची. हें क्रिस्तांव जिवीत. आनी ह्या नव्या जिवितान बरोवन आमी सगळ्यांक सांगतोल्या, जेजू जिवंत जाला. त्या जेजूक आमी भेटल्या. तो आजून जिवंत आसा. देखून तो म्हजो देव. हो आसा आमचो भावार्थ. हें आसा आमचें क्रिस्तांव जिवीत. कितली भागी आमी, हांव आनी तूं. केन्ना मोगाच्यानो हें जिवीत म्हजें आनी तुजें जाता तेन्ना एक व्हडलें नांवान घडटा. कितें? कितें आमचे भितर आसा तें आमचे भितरूच उरना. हो नवो संतोष, ही नवी धादोसकाय, हो नवो भावार्थ, हें जीवन पुनर्जीवनपणाचें आमचें जिवीत केन्नाच आपस्वार्थाचें जिवीत जावन उरना. हेरांच्या मजतीक, हेरांच्या कुणकेक, हेरांच्या बरेपणाक सदांच आमचें जिवीत आमी भेटयतल्या. हांगासर भितर रिगता एकामेकाचो मोग, भाव बांदवपणाचो मोग आनी हुस्को. क्रिस्तांव जिविताचो भायलो गुर्त आसा हो हुस्को. हो हें भाव बांदवपण म्हजें आनी तुजें, आमच्या भाव भयणी. सदांच हें जिवीत म्हजें आनी तुजें जावं दी म्हणून आमी मागुया. तर मोगाच्यानो, आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचें आमकां प्रश्न. जेजू पुनर्जीवन जाला, तो आमचे मदें येवन आसा. हें जिवीत म्हजें आनी तुजें गरज तर
आमी कशें जियेचो आयचे शुभ वर्तमानांतले थोडे आमकां लिसांव आमची पयल्यान पयलें सदांच जेजूक तुजे सांगाता घेवन वच भगवंत पेद्रू आनी ताचे अपोस्तल ताचे फ्रेंड्स एकलेच गेले जेजूक सांडून गेले सगळी रात तांणी रंपोवन मारली कितेंच मेवलें ना There is a vast difference between efficiency and effectiveness. The biggest problem of our world today is we all think that we are efficient. आमकां जाता कित्याक म्हाका शिकप आसा कित्याक म्हाका गिन्यान आसा कित्याक म्हजे लागीं टॅलंटां आसात कित्याक म्हजे लागीं देणी आसात चड फायद्याची पडची नात मोगाच्या पयलीं भावांनो कित्याक देवान ती आमकां दिल्यात ती देव तावन ती आयल्यांत हें आमी पयलें समजुया देखून ती आमी केन्ना उर्जीत करता आमच्या फायद्याक आनी लोकांच्या बरेपणाक आमी ती वापरता तर जेजू आमचे बराबर घेवन आमी वचुया केन्ना जेजूक आमचे बराबर आमी घेतलो आमच्या जिवितान कितेंच उणें जावचें ना हो आमचो भावार्थ दुसरें जेजूच्या उतराक तांणी खालती मान घालो They obeyed the words of Jesus. देवाचे उतार आयकून देवाच्या उतराक खालती मान घालून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमी पेसाडया केन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता आमी केन्नाच चुकोन पडचे ना केन्नाच आमी काळोखांत पडचे ना कित्याक देवाचें उतर देवान आमकां दाखोवची वाट आसा ती नीज वाट सस्नीक जिविताची वाट पेद्रून जेजूक आयकलें सायबा सगळी मेस्त्री गुरुजी सगळी रात आमी रंपोवन घाली पूण आमकां कितेंच मेवलें ना पूण तुज्या उतराक लागून हें गरजेचें आनी केन्ना जेजूच्या उतराक लागून ताणें रंपोवन घाली ताका जाय तें मेवलें केन्ना जेजूच्या उतराक आमी आयकता ताचें उतर आमी पाळटा तेन्ना आमच्या जिवितांत कितेंच उणें आसचें ना कित्याक ताची वाट नीज वाट ताचें उतार नीज स्वताचें उतार हें उतार जेजू आमकां कशें उलयता कोणा थावन उलयता आमी नकळो हें उतार वय जेजूनूच पेद्रूक सांगलें पूण उपरांत चड गरजेचें बागेवंचू हांव पेद्रूक सांगता तसो न्ही कोणाथावन देवाची वळख आमकां जाता तें गरजेचें आमचें सांगाता आमचें मोदें जेजू आसा देव सदांच आमचे सांगाता रावता आनी चलता ही तिसरी गजाल देखून जेजू आमचे सांगाता आसा म्हणून आमी मानून घेवया भावार्थान हें स्वत आमचें आनी निमणें मोगाचें भाव देवान कितें आमकां दिलां पेद्रूक जायतें नुस्तें दिलें जायती भाशा ती ताका तिणें धरली ना हेरांक ती दिली पूण जेजू फाटल्यान तो आमचें जिवीत जावं बी तशें देवान आमकां जायतें दिलां म्हणून तें जायतें दिल्ल्या फाटल्यान धांवचें न्हय देवान म्हाका गिरेस्तकाय दिल्यात ती म्हाका दिवना ती हेरांच्या फायद्याक दिल्या देखून ते तांकां म्हाका न्हय म्हाका कितें म्हाका जेजू केन्ना जेजू सांगात हांव आसा केन्ना उद्या देवाक हें आसा म्हाका कितेंच उणें जावचें देखून ह्या संवसाराच्या गिरेस्तकाये फाटल्यान ह्या संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान धांवपाचें न्हय जेजू फाटल्यान आमी धांवपाचें कित्याक जेजू फाटल्यान आमी केदां आसा
जेजू स्वदांच ताच्या उदार मनान आमकां कितेंच उणें करचो देखून आमी फाटलाव करुया जेजूचो मात्र संवसारी वस्तूंचो, संवसारी मनशांचो आनी संवसारी ग्रेस्तकायेचो न्हय. निमणे जेजूक तांणी पळयलो, जेजू कडेन तांणी भासाभास केली, जेजू सांगाता ते रावले. हे समजून तांकां व्हडली दादोसकाय जाली. आमच्या जिवितांत हीच दादोसकाय म्हजी आनी तुजी. भगिनी भावांनो, कोविड-19 या मारेकार फेस्त पिडेच्या हाताखाली आसा. देवान आमच्या गोंयांक राखला आनी सांबाळला हें उडास दवरुया. जायते आमचे भाव कर्नाटकांत, महाराष्ट्रांत, गुजरातांत इतले कश्ट जातात, कितले जायते सोंपल्यात. पूण म्हाका आनी तुका देवाच्या अबोधनीत महिमेन आनी दयाळायेन आजून सांबाळला. आमकां कितेंच कळलें ना. आमी शाबीत आसा. मातशे कितें त्रास जाले, पळय 4 शॉपां बंद पडलीं, इल्लें काम उरलें, पळय आनी कितें गेलें तर सोजमता. पूण हो काळोख आमच्या गोंया शारा भितर येवपाचो न्हय. कित्याक आमी भावार्थाची मनशां. भावार्थ आमची संस्कृती, भावार्थ आमचे जिवीत आनी ही भावार्थाची परगटणी आमी करुया. तो आमचे संगाता आसा आनी केन्ना तो आमचे संगाता आसा आमकां कितेंच उणें जावचें ना. देखून ताच्या फाटल्यान आमी जावुया. तो आमचो देव म्हणून आमी मानून करुया आनी ताका आमी आमचें सगळें जिवीत, आमचे घराबे आनी आमचें सगळें गोंयशर ताका आमी